गोयात आता प्री प्लॅन्ड हल्ल्यांनी वाढ जावपाक लागला काय कितें? चांदोर हांगा जाल्ल्या घडणुकेंतल्यान अशेंच दिसून येता। एक युवक उसिरा रातीकडेन घरा परतताना ताच्याच घरा भायर दोग जाणांनी ताचेर हल्लो केलो। ताचे कडल्यान भांगराच्यो वस्ती आनी पैसे घेवन ते फरार जाले। पिडेस्तान मायना कुडतरी पुलीस स्टेशनार कागाळ नोंद केला आनी फुडलो सोद चालू आसा। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। काल मायना कुडतरी पुलीस स्टेशनार ज्युडिरिक्शन जे आसा चांदर हांगा एक इन्सिडेंट जालो आनी तो म्हणजे जालें आनी तेजे फ्रेंड जे आसात हे खंय तरी आपल्याल्या फ्रेंडाल्या पार्टेक गेल्ले आनी ही पार्टी काबार करून जवळ जवळ 1:30 ते 2 सुमार हे भुरगे ताका पायले फ्रेंडाक आपल्याल्या चांदर हांगा आनी ते गेले। हो जेन्ना आपल्याले गेट ओपन करून घरा गेलो त्या टायमार थंय जे तेका राखपा रावल्ले प्री प्लॅन करून दोग जाणांनी तेजे अटॅक केलो आनी तेका धरून मारलो बडयलो आनी तेचे कडच्यान जे भांगर आसा जे मोदी सरपळी ब्रेसलेट आनी त्या भायर तेगेले जे पॉकेट आसले तितूंतले पयशे जे आसा हे घेवन तेणी फुजे काडलो। तेदो म्हणल्यार ही चड रातची खबर जाल्ली कारणान घरचीं आसात तांकांय कांय कळना। जेन्ना ह्या भुरग्यान तांकां सांगलें सगळे बेगीन उठली मागीर रोखडेच तेणी पुलिसेक कॉल केलो। मागीर मायना कुडतरी पुलीस जे आसात हे थंय वचोन तेणी पळयलें इन्वेस्टिगेशन केलें आनीक केस रेजिस्टर केले कडेन आसा मायना कुडतरी पुलिसांनी। आनी त्याच बरोबर सद्याक मायना कुडतरी पुलीसचो PI आसा हो लिव्हेर आसा आनीक हेजी चार्ज जी आसा ही मडगांव PI जो आसा सुरज सामंत हेका दिले कडेन आसा। आनीक जेन्ना आमी हेजे इन्फॉर्मेशन आमकां मेळ्ळें घेतलें पुलिसे कडच्यान त्या टायमार आमकां डिटेल म्हायती मेळ्ळी। जेन्ना हेजेर अटॅक जालो त्या टायमार ते पयलींच ह्या दुर्गा भितर जे कंपाउंड हॉला भितर येवन दोग जाण तेगे वाट पळयताले। तुमी पळयात जो इन्सिडेंट असो जाता त्या टायमार कितें जाता म्हण तें आतां मायना कुडतरी पुलीस सद्याक एक टीम काडले कडेन आसा आनी हे टीम जी आसा ही व्हेरीफाय करता खंयचे खंयचे CCTV कॅमेरा बी आनीक तेणी सांगले कडेन आसा की आमी ह्या केसीचो सूक्ष्म लायतले म्हणून। राज्यात गुन्यांवांनी भर पडत आसा। दिसपट्ट्या अपघाता सयत लूटमार हल्ले सगळे वाडत आसा। गोय पयलीं सारकें सुरक्षीत आसा हाचेर लोकांक आतां दुबाव येवपाक लागला। कायदो आनी सुवेवस्थेचेर साबार प्रस्न उप्रासपाक लागल्यात। केन्ना हे सगळे प्रस्न जाग्यार पडटले? लोकांक केन्ना थाकाय मेळटली? पुलीस खर पद्दतीन केन्ना सक्रिय जातले? गुन्यांवांचेर केन्ना फुल स्टॉप लागतलो? सामान्य जनतेक प्रस्न पडला। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।